ह्या आयज आमी भाग्यवंत जुडाची परब समरंभूक ही माडी आमी उबी करता. ही माडी आमकां कुणायता कशे भाशेन भाग्यवंत जूड आपल्या जिवितांत भावार्थान जियेलो आनी भक्तीपणाचें कशे भाशेन तो जिवीत सोडलो. आमकां तरीच भाशेन ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी भाग्यवंत जुडाच्या जिविताचेर आमी नियाळ करतले आनी भाग्यवंत जुडा भाशेन आमी जिवीत चलोवंक हो जिवंक आमी चड एकल्यान प्रयत्न करूंक जाय. कश्टाच्या वेळार, पिडापिडेच्या वेळार, दुमाळ्याच्या वेळार भाग्यवंत जूड सदांच भरवशान जियेलो आनी देखूनच भाग्यवंत जुडाक भरवशाचो पात्रण म्हूण पाचारता.